Like, subscribe, and get notified. The farmers of Pilgav Samanas have blocked the ore transportation for the past 20 days. Due to this, the mineral transport has come to a complete standstill. When farmers and locals realized that the mining company was trying to use the main road for transport, they said it is complete violation of the court and the mine may have to be closed, while speaking at a press conference at Koteshwar Devasthan in Bicholi. मागीर तेंच्यानी तो रोड काडलो दुसरो रोड ताका आमी ओपोज केलो हो रोड हें केलो आतां तेंच्यांनी अशें आयकूंक येलें की न्ही पब्लीक रोड आमी यूज करता म्हणून पब्लीक रोड यूज करता जाल्यार आमकां पळय सारमनस माड बाग धाट पिळगांव सगळ्यांक रस्तो पब्लीक रोडूच आनी आमकां पर्याय ना कमीत कमी आमची 150 सुमार भुरगीं इस्कॉलान वयता आयडियल इस्कॉलान फाल्यां आतां पळय तेंच्या 900 मिटरांक चालू केलो कितें परिस्थिती जाली आतां जर हो रस्तो चालू करीत जाल्यार थंय रावपाची परिस्थिती ना आनी दुसरी गोश्ट आतां ते खसून पासून येयले पासून न्हू रस्त्याक जाल्यार सारमानस तेंची गेट आहा पळय ते गेटी भितर सगळी आमची टेनंटेड शेतां हेज्या फुडें आमी तांकां सांगलेलें निवेदन पासून दिल्लें कलेक्टराक तुमी बेग्यानच्या बेग्यान ती काडा आमकां आतां ती शेतां करपाचें आहा ती कशी तरी तुमी करून आमकां बेग्यानच्या बेग्यान हें करपाक जाय जाल्यार आमी थंय ताका ट्रान्सपोर्ट हाडितले आतां तेंच्यांनी मेन रोड आमचो जो आसा बिचोलच्यान डायरेक्ट फेरीगी रोड वयता पळय पब्लीक रोड त्या रुटान तेंच्यांनी व्हरपाचो असो तेंचो विचार जाल्लो आसा सद्या आनी आमी पळयलां थंयसर सायडी ज्यो आसा त्यो क्लिनींग केल्ल्यो आसा हें करून आनी थंयसून व्हरपाचो तेंचो विचार जाला पळय तो मात विचार आमी तुमकां सांगता प्रेसाच्या माध्यमांतसून आयज जे मायन्स आनी ज्युअलर्सची हें आसा डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाक म्हाजें आमचें इतलेंच रिक्वेस्ट आसता त्या रुटानसून म्हणटा ते जो पब्लीक रोड जो आसा तो रूट तो आमच्या स्कुलाची भुरगीं वयता त्या रुटान प्लस आमचे जे सारमनस फेरीक जे लोक आसात ते वयता अशे जे लोक त्या रुटान वयता तेन्ना त्या धोकादायक असो रोड म्हाका दिसता आसा आतां सद्या तरी तो रोड आमी बरो आसा अशें सुद्दां आमी आयकलेलें आसा पब्लिका कडसून तेन्ना हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की मायन्स आनी ज्युअलिस्ट हितूनसून की तुमी ताका परमिशन दिवं नाका जर हें परमिशन जर दिशी जाल्यार आमचो अख्खो गांव आमी फाल्यां त्या रस्त्यार येवन उबे रावतले आनी ट्रान्सपोर्ट कितें आसा तो बंद करतले पयल्यान पयलीं सरकारान हें कोणा आमच्या मायन्स डिपार्टमेंटान कंप्लीट सरकाराक फटयल्लो आहा कित्याक म्हणून जो तेंचो रोड मागलेलो न्हू तो आपलो रोड सांगलेलो पण तो रोड तो टेनंट तेंची प्रॉपर्टी आतां सरकाराकूय तेंच्यांनी फटयले आयज शेतकारांकूय तेंच्यांनी त्रासान घातले कामगाराकूय तेंचेर परत त्रासान घातले आतां ते कितें सोदता पब्लीक रोड व्हरोंक सोदता आतां फाल्यां जर तांकां फाटीं जेन्ना आमच्या इसी पब्लीक हियरींग जाल्लें न्हू तेन्ना तेंच्यांनी भाड्याचे लोक हाडलेले एजंट हाडलेले आनी फॉर्मां दिल्लीं आनी प्रत्येकाची सायन घेवन तेंच्यांनी हें केल्लें आतां हांव कितें म्हणटा तुका जर रोड यूज करूंक जायो जाल्यार तुका पब्लीक हियरींग हें आमचें परत इसी पब्लीक हियरींग घेवचें पडटलें इसी ताका परत हें करचें पडटलें ताका रोड यूज करूंक मेळना तो Watch on Herald TV.